नाणूत 70 एका 2.5 वर्साच्या भुरग्याचेर घराच्या पाऱ्याचो गुण पडून मरण येयलें. उपचार चालू असतानाच भुरग्यान निमणो श्वास घेतलो. त्या वेळार ही घडणूक घडली अशें तांच्या नातेवाईकांनी सांगलें. ल्हान असल्या कारणान तो उदका कडेन खेळपाक म्हणून वतालो. थंय ताचेर गुण पडल्याचें सांगलें. ताबडतोब सांखळी भलायकी केंद्रांत व्हेलो. बेशुद्ध आसलो आनी भलायकी खालावली. तांच्यांनी गोमेकूच धाडलो. उपचार चालू असताना ताका मरण येयलें. हांगा असले हांगा आसा हांव तेजी आई हांगा आसली. ते भुरगो कशें गेली काय ते म्हाका खबर काय ना. तेजे हितून तेजी आई थंय आसली. ते आई सांगताले ते जालें. मागीर तेणें बोंब मारली. कोण हांव रांदपाक आसा. बोंब मारतकीर आमी हांगा पळयली थिंगा पळयली. हेणे अशे भुरगे घेवन येयली बाय. इतलेंच. कितल्यांक सुमार जालें? आनी म्हाका काय खबर ना. कितल्यांक सुमार ते? 2च्या भितर. नांव कितें तेजे चेडवाचें? जोरे. फुडें कितें? जोरे जागा. जोरे जागा. कितली वर्स तेका? 2.5 वर्स. 2.5 वर्स. कितें हात धुवपाक गेल्ले भितर ते? तेका मातशें ते आई आसल्यार न्हू मातशें हांव वचपाची संवय आसा. वचपाची संवय आसा. तेणे कितें 2 आसा न्हू आमगेले. एक टॉयलेटचे आसा नळ आनी हांगा एका पाणी मेळना म्हणून कितें नाचपाक मेळना म्हणून ते वयर चडलो दिसता. हांव म्हणटा हांवें पळोवंक ना वयर चडलो दिसता. ते वयर चडले न्हू. तेणे तेन्ना कितें जालां तें खबर ना म्हाका. ते आई आसा ते. कितल्यांक सुमार इन्सिडंट जालो? कितल्यांक सुमार? 2च्या भितर. 2 भितर. पहिले आमी गेले न्हू मातशें हांवें ते न्हावपाक व्हरनासले तेका? ना न्हावपाक ते पाणी हांगा उजो करता आसली. ते भुरग्याक संवय बी आसा मग ते आसा ते बायेक पाणी वयता आसली तो. तेका हांगा मेळना म्हणून तो पाणी ना म्हणून तो टॉयलेटाचेर गेलो पाणी पळोवंक. अशें कशें दिसता म्हाका. ते वयर आसलो न्हू. वयर आसलो. सकयल रावल्यार तेका कांयच जावपी नासलें बाथरुमान. ते टॉयलेट हितून गेलो न्हू तेन्ना तेका ते आईक सांगतले कितें जालें ते म्हाका कांय खबर ना. भुरग्याक अशें पळयलां तें खरें. तेजेर पडले कितें तरी? ते कित्यान गुंडो पडलो कितें पण हांगा जर गेलो तो कांयच तेका खंयच एक जखम नासली तेका. कांय एक खरोच नासली तेका. इतलो बरो आसलो तो. अशें हांगा तेका मार आसली. आनी तो बका रोगो देऊन लागली तोंडाचे. इतलें आनी कांय ना.